आमी हांगासर ऑल गोवा ट्युरिजम स्टेक होल्डर्स एकठांय जालेले आसा सगळ्यो कमिटीज. हांगासर आमी सगल्या मेंबरांक आपोवंक ना, बट ओन्ली एक्झिक्युटीव कमिटीज आहा पळय सगळे, rent bike, rent car, taxi owners, Mopa taxi, South Goa taxi, North Goa taxi, shack owners, small and medium guest houses, private shacks and huts, bus transport, जे आमी सगळे एकठांय जालेले आहा अंडर वन बॅनर. आनी आयज आमी हे पळय जे पळय सरकारान बील हे प्रपोज ट्युरिजमान बील काडपाक पळय केला, हेचेर आमी ओपोज करपाक हांगसर एकठांय जाल्या. हें बील जावन आसा एक सारकें एक वायट बील आमकां सगल्या गोंयकारांक. हें बील आमकां गोंयकारांक कवर करपाचें बील, आमकां हे गोंयकारांक कांयच फायदो ना, पूण वयल्यान आमी त्रासान पडपाचें बील. हितून एक मेन पॉयंट आहा तो 2% सेस घातलेलो आहा आमकां, ट्युरिजम सेस म्हणून घातलेलो आहा आनी हो सगल्यांक लागू जाता, not just व्हडले आमकां शॅकांक, बसींक, हे टॅक्सीक, सगल्यांक, स्मॉल गेस्ट हावजीस, धाकटी चायची दुकानां आहा, रेंट कार्स आहा, रेंट बायक, ट्युरिस्ट टॅक्सीज, तांकां सगल्यांक हें लागू जाता आनी आमकां हेचेर लॉस जावपाचें आहा. सगल्यांक 2% एक्स्ट्रा बिलाचेर घालून तांकां फारीक करचें पडटलें. सेकेंडली, दुसरें आमकां तें एक स्मॉल पार्टी जो गॅदरींग जावपाक आहा, इव्हेंट्स करपाचे आहा, जाल्यार मोर दॅन 25 लोकांचें गॅदरींग करता आमी जाल्यार आमकां परमिशन घेवचें पडटा. आयज आमच्या घरांनी सगल्यांच्या फॅमिलीचे बर्थडे पार्टी, वेडींग एनिवर्सरी आनी कितें जाता, ताका पासून आमी सगल्यांक परमिशन घेवचें पडटलें. कित्याक आमच्या गोंयकारांच्या फॅमिलीन कसलो ओकेजन करता जाल्यार मोर दॅन 10, 25 लोकांचे जातात, तर आमकां मोर दॅन 25 लोकांचे कितें इव्हेंट करता 40 hours, 48 hours prior आमकां लायसन्स घेवचें पडटा ताका. त्या भायर जे पळय आमी ताका आमी जे 2% पळय केलां, तेचेर आमी सद्या इनकम टॅक्स फारीक करता, जीएसटी फारीक करता, 33% आमी इनकम टॅक्स सरकाराक, सेंट्रल गव्हर्मेंटाक फारीक करता, तर आमी 18% जीएसटी फारीक करता, तर ते जाल्यार ते 50% आनी प्लस आतां 2% आनी येता. सो मोर दॅन 50% आमी सरकार आमचो पार्टनर जालोलो आहा बिजनसान. वितावट एनी इन्वेस्टमेंट सरकार आमचो पार्टनर जालोलो आहा सगळ्या बिजनसांनी, कित्याक आमी टॅक्स पेयर्स. जेन्ना आमी टॅक्स फारीक करता आनी मोर दॅन 50, 51% सरकार आमकां स्टेक होल्डर जाता, तर हें आमकां रॉंग सारकें. तर आमी जो सगल्यांनी आतां आमी डिसिजन घेतलां की आमी ओपोज करून हें बील ओपोज करपाक आनी ट्युरिजमाच्या फुडल्यान वचून आमी सगळे प्रोटेस्ट करपाक गेला. जरूर तर आमचें सरकार आमी आयकलां, फाल्यां आमी एसेंब्लीत बील डिस्कशनाक येवपाचें आहा, तर फाल्यांचें कितें आवटकम जाता पळोवन तेजे फुडें आमी सगळे ट्युरिजमाच्या फुडल्यान वचून आमी प्रोटेस्ट करतले.